नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारतीय अंतराळ संशोधन संस्थेन इस्रोन आयज श्रीहरिकोटांतल्यान नवे पिळगेचो उपगिरो NVS-2 यशस्वीपणान प्रक्षेपीत केलो. आयज नवी दिल्लीच्या विजय चौकात बीटिंग रिट्रीट सुवाळो आयोजीत जातलो. वेंचणूक आयोगान आम आदमी पक्षाचे संयोजक अरविंद केजरीवाल हांचे कडेन यमुना न्हंयेत विखारी पदार्थ आशिल्ल्याच्या आरोपा पुरावो मागला. प्रयागराजात मौनी अमावस्या निमतान महाकुंभाचे दुसरे अमृत स्नान सुरू जाला आनी जसप्रीत बुमराह हाका 2024 वर्साचो ICC क्रिकेटर म्हूण भोवमानीत केला. आतां पुराय खबरो. भारतीय अंतराळ संशोधन संस्थेन इस्रोन आयज आंध्र प्रदेशांतल्या श्रीहरिकोटांतल्यान आपलो नवे पिळगेचो उपगिरो NVS-2 यशस्वीपणान प्रक्षेपीत केलो. NVS-2 व्हरपी जिओ सिंक्रोनस सॅटेलायट प्रक्षेपण वाहन आयज सकाळीं 6:23 प्रक्षेपीत जालें. श्रीहरिकोटा हांगाच्या सतीश धवन अंतराळ केंद्रावेल्यान 100व्या प्रक्षेपणाचो उगडास दवरपी इस्रो खातीर हे प्रक्षेपण म्हळ्यार एक उल्लेखनीय मार्गदर्शक थारता. प्रजासत्ताक दीस उत्सवाचो एक भाग म्हूण आयज नवी दिल्लीच्या विजय चौकात बीटिंग रिट्रीट सुवाळो जातलो. ह्या वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी हेर केंद्रीय मंत्री हाजीर आसतले. अंदू बीटिंग रिट्रीट सुवाळ्यांत वट्ट 30 सादरीकरणांनी लश्करी, नौदळ, वायुसेना आनी केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळाच्या बँड संगीतान प्रेक्षकांक मंत्रमुग्ध करतले. मजगतीं दिल्ली पुलिसांनी ह्या सुवाळ्याक लागून येरादारीची विस्तारान वेवस्था केल्या. येरादारी पत्रका प्रमाण विजय चौक आयज दनपारां 2 ते रातचे 9:30 मेरेन सामान्य येरादारी खातीर बंद आसतले. आम आदमी पक्षाचे संयोजक अरविंद केजरीवाल हांणी मुलाखती वेळार यमुना न्हंयेक विखारी पदार्थ आशिल्ल्याचो आरोप करपी भाजपा आनी काँग्रेसीन केल्ल्या कागाळी संबंदी वेंचणूक आयोगान तांकां नोटीस जारी केल्या. आयज सांजे 8 वरां मेरेन आपल्या कागाळी विशीं पुराव्याच्या आदारान प्रतिसाद दिवचो अशें आयोगान केजरीवाल हांकां सांगलां. तशेंच दिल्ली जलमंडळाच्या अहवालांत यमुना न्हंयेत खंयच्याच विखारी पदार्थाचो उल्लेख नाशिल्ल्याचें आयोगान सांगलां. उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजात मौनी अमावस्या निमतान महाकुंभाचे दुसरे अमृत स्नान सुरू आसा. संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो धर्मीक मेळावो म्हूण मान्यताय मेळिल्ल्या महाकुंभ मेळ्याक 13 जानेवारीक सुरू जाल्लो आनी पयलें अमृत स्नान 14 जानेवारीक मकर संक्रांतीक जाल्लें. महानिर्वाणी पंचायती आखाडा आनी शंभू पंचायती अटल आखाडा हो आयज सकाळीं त्रिवेणी संगमात पवित्र बुडटी घेवन पयलो आखाडा आसतलो. उत्तर प्रदेश सरकारान घटमूट सुरक्षा येवजण चालीक लायल्या आनी महाकुंभांतल्या मेळ वाठाराक वाहनां आनी VIP झोन ना अशें थारायलां. आपतकालीन परिस्थिती वेळार भक्तांक मजत करपा खातीर राज्य आनी केंद्रीय पुलीस, येरादारी पुलीस आनी खाशेले दोतोर हांचो आस्पाव आशिल्लो पंगड 24 वरां उपस्थित आसतलो. महाकुंभ 26 फेब्रुवारीक महाशिवरात्री मेरेन चालू आसतलो. फुडल्या म्हयन्याच्या 5 तारखेक जावपी विधानसभा वेंचणुके खातीर दिल्ली तयारी करीत आसतना सगळ्या मुखेल राजकीय पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी मतदारांक आकर्शीत करपाचे यत्न चड खर केल्यात. रॅली आनी रोड शो ते दारादारात प्रचार करपा मेरेन भाजपा, आम आदमी पक्ष, काँग्रेसीचे नामनेचे फुडारी आपल्या उमेदवारांच्या फायद्यां खातीर मतदारांकडेन सक्रीयपणान वावुरतात. शहदरा विधानसभा मतदारसंघातल्या करतार नगरात आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रॅली घेवपाची शक्यताय आसा. दुसरे वटेन आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय निमंत्रक आनी दिल्लीचे आदले मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल आयज सांजे बादली आनी तिमारपूर मतदारसंघातल्या भौशीक मेळाव्याक संबोधीत करतले. मजगतीं काँग्रेसीचे वरिष्ठ फुडारी जयराम रमेश आनी देवेंद्र यादव काँग्रेसीचे घोशणापत्र आयज जाहीर करपाचे आसात. सामाजीक न्याय आनी सशस्त्रीकरण राज्यमंत्री रामदास आठवले 26 जानेवारीक प्रजासत्ताक दीस मनयतना बाबासाहेब भीमराव आंबेडकर हांच्या पुतळ्याक जाल्ले लुकसाणीची पळोवणी करपाक आयज अमृतसराच्या दौऱ्यार वतले. ह्या लज्जास्पद कृतीक लागून पंजाबात बोवाळ निर्माण जाला
आणि त्याचो परिणाम म्हणून वेगवेगळ्या संघटनांनी पंजाब बंदाचो उलो मारला. जायत्या जिल्ह्यातल्या भाजपा फुडाऱ्यांचो आणि बाजार समित्यांचो तांकां तेंको मेळ्ळा. पुतळ्याची तोडफोड करपाक जापसालदार आशिल्ल्या मनशाक रोखडेच अटक करून ताका पुलिसांच्या ताब्यात दवरला. तरी पूण राज्यांतल्या सध्याच्या कायदो आनी सुवेवस्थेचे परिस्थितीचेर वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांच्या विरोधी फुडाऱ्यांनी ह्या प्रकरणात व्हडा प्रमाणात निशेध उक्तायला. ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. आता पळोवया मुखावेल्यो खबरो. उत्तराखंडाची राजधानी देहराडूनात काल सांजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 38व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीचें उक्तावण केलें. देशभरांतल्या खेळगड्यांनी एकचार दाखोवपी खेळगड्यांच्या परेडांत वांटो घेतलो. ऑलिंपियन लक्ष्य सेन हांणी राष्ट्रीय खेळां सर्तीची मशाल तेजस्विनी ही प्रधानमंत्री मोदी हांकां भेटयली. तेलंगणाचे मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी हांणी राज्यांतल्या पर्यावरण पर्यटन, देवूळ पर्यटन आणि वैजकी पर्यटनाची उदरगत करपा खातीर सरकारच्या वचनबद्धतेचेर भर दिवन एक्सपिरियम पार्काचें उक्तावण केलां. तांणी राज्याच्या सैमीक आनी सांस्कृतीक दायजाचेर भर दिलो आनी एक व्यापक पर्यटन धोरण सुरू करपाची येवजण जाहीर केली. इको टुरिझम पार्क सुरू जाल्ल्यान खोशी उक्तायतना तांणी सांगलां की हे पार्क टिकाऊ पर्यटनाक चालना दिवपाचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल आसा. सरकार फकत IT आनी फार्मा उदरगतीचेर न्हय तर पर्यटनाचेरूय लक्ष केंद्रीत करता, जातूंत अफाट तांक आसा अशें तांणी सांगलें. तेलंगणा हांगा रामप्पा देवूळ आनी हजार खांब्याचें देवूळ सारकिले वास्तुशिल्पाचे अद्भुत तशेंच नल्लामाला राना सारकिले सैम आसा अशें सांगून पर्यावरण पर्यटना वांगडाच देवूळ पर्यटनाक चालना दिवपाची गरज तांणी उक्तायली. देवळां आनी राना वाठाराक भेट दिवपाक जायते लोक हेर राज्यांनी वतात अशें सांगून तेलंगणा कडेन पर्यटनाचे मुखेल गंतव्य जावपाची साधना आसात अशें तांणी सांगलें. कॅनडांतल्या हस्तक्षेपाक लागून जाल्ल्या कथीत कार्यावळींचो दावो करपी कॅनडांतल्या अहवालाक भारतान न्हयकारला. विदेश वेव्हार मंत्रालयान हे आरोप न्हयकारले आनी भारताच्या अंतर्गत वेव्हारांत सातत्यान हस्तक्षेप करपी कॅनडाच आसा अशें सांगलां. अशा हस्तक्षेपाक लागून बेकायदेशीर स्थलांतर आनी संघटीत गुन्यांवकारी कार्यावळींचें वातावरण तयार जालां अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलें. बेकायदेशीर स्थलांतर करपाक सक्षम करपी आदार प्रणालीक आनीक तोंड दिवचें ना अशें भारता विशीं केल्ल्या सुचोवण्यांक न्हयकार दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. जसप्रीत बुमराह हाका ICC क्रिकेटर ऑफ द इयर 2024 खातीर प्रतिश्ठीत सर गारफिल्ड सोबर्स ट्रॉफी भेटून भोवमानीत केला. राहुल द्रविड 2004, सचिन तेंडुलकर 2010, रविचंद्रन अश्विन 2016 आनी विराट कोहली 2017-18 हांचो आस्पाव आशिल्ल्या भारतीय क्रिकेट खेळगड्यांची वळेरेंत सामील जावन बुमराह हो पुरस्कार मेळोवपी पयलो भारतीय पेसर थारला. अमेरिकेत आनी वेस्ट इंडिजात जाल्ल्या 2024 वर्साच्या भारताच्या T20 विश्वचषक जैतांत बुमराहचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. कसोटी क्रिकेटांत बुमराहचें वर्चस्व आशिल्लें. ताणें 13 मॅचींनी 71 विकेटी घेतल्यो, जी 2024 वर्सा खंयच्या गोलंदाजाल घेतिल्ल्यो सगळ्यांत चड विकेटी आशिल्ल्यो. 38व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तींतल्या बीच हँडबॉल लीग मॅचीचो दुसरो दीस 28 जानेवारीक तेहरीच्या रेवटी दर्यादेगेर सुरू जालो. ह्या सर्तींत दादले आनी बायलां पंगडांनी दोनूय विभागांत उत्कृश्ट वैयक्तीक कामगिरी दाखयली आनी हातूंतल्यान खेळगड्यांची कुशळटाय दिसून आयली. दादल्यांच्या पूल B गटांत गोंयाक आंध्र प्रदेशान 10-13 आनी 18-19 अशा गुणांनी हारयले. बायलांच्या पूल B गटांत अस्तंत बंगालान गोंया आड 17-3 आनी 14-9 अशे गुण मेळून प्रभावी जैत मेळयलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंडीगड, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा दाट धुके पडपाचो अदमास उक्तायला. उत्तर प्रदेश, अस्तंत बंगाल, ओडिशा आनी बिहारांतल्या एकसुरे वाठारांनी फुडल्या 2 ते 3 दिसां खातीर अशीच परिस्थिती आसपाची शक्यताय आसा. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण फुडले 2 दीस अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालयात गडगड आनी वादळां सयत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडल्या 4 दिसांत वायव्य, मध्य आनी उदेंत भारतांत तापमान 2 ते 4 अंश सेल्सियस इतले वाडटले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला.
आता खबरो सोपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भारतीय अंतराळ संशोधन संस्थेन इस्रोन आयज श्रीहरिकोटांतल्यान नवे पिळगेचो उपगिरो NVS-2 यशस्वीपणान प्रक्षेपीत केलो. आयज नवी दिल्लीच्या विजय चौकात बीटिंग रिट्रीट सुवाळो आयोजीत जातलो. वेंचणूक आयोगान आम आदमी पक्षाचे संयोजक अरविंद केजरीवाल हांचे कडेन यमुना न्हंयेत विखारी पदार्थ आशिल्ल्याच्या आरोपाविशीं पुरावो मागला. प्रयागराजात मौनी अमावस्ये निमतान महाकुंभाचे दुसरे अमृत स्नान सुरू आसा. जसप्रीत बुमराह हाका 2024 वर्साचो ICC क्रिकेटर म्हूण भोवमानीत केला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले आयज सांजे 6:30 वरांचेर. नमस्कार.